जे असेंब्लीचो आनी आमी पळयता की खुबशीं जी बिलां जावं खुबशे डिमांड जे आसले ते नाका जाल्ले जो कालचे दिसा आमी पळयल्या की 2 बिलां मेजर बिलां ती पास जाली। एक म्हणजे जो कोमुलदाद लँड जे एन्क्रोच लँड आसा जी इनलिगल लँड आसा तेजेर लिगलायज करपाचें एक बील जालें आनी दुसरें बील जे जालें ते म्हणजे ती लँड जी आसा ते लँडाचेर कितें स्ट्रक्चर बांदला तो रेग्युलायज करपाचो अनऑथरायज स्ट्रक्चर जो आसा तो रेग्युलायज करपाचो। सो लोकांनी कन्फ्यूज जावची न्हू कित्याक 2 डिफरंट बिलां आसा दोनूय डिफरंट बिलांचेर आयज पळयता की चडशी जी कोमुलदाद लँडाचेर जे आसा ते भायल्यांनी स्ट्रक्चर्स बांदलेले आसा घरां बांदलेलीं आसा आनी ती आयज लिगलायज करपाचो सरकाराचो प्रयत्न जो आसा आयज काल ते बील पास केल्लें आसा। सो हेजो आमी सगळ्या ऑपोजिशनांनी ओपोज केल्लो आसा। तशेंच जे रेग्युलायझेशन जो कायदो तांकांच रेग्युलायज करपाचो जी घरां स्ट्रक्चर बांदलेले आसा तो एक कायदो हाडलो आसा। तुमकां कितली कोमुलदादी लागता तुजी कॉन्स्टिट्युएन्सी? आमकां ऑलमोस्ट 7 सुमार कोमुलदादी लागता। कितली घरां भायल्यांची आसा? पळय आमच्या हितून तर तितली प्रमाणान ना, पण तुमी पळयता आसतल चिंबला हांगा खूब इंदिरानगर म्हणून बस्ती आसा। तुमी जुवारीनगर हांगा सांकवाळे पळया, तुमी मडगांव मोती दोंगर पळया, तुमी फुकटनगरी म्हणटा हांगा म्हापसा पळया, तुमी टाकीवाडा जावं साईनगर जो आसा तो उजगांव पळया, तुमी बाकीचे खुबशे एरियेनी जे कोमुलदाद जागे आसा लालागी बस्ती थिवे हे प्रत्येक कडेन कोमुलदाद जे जागे आसा ते कोमुलदाद जागे आयज भायल्यांनी हाडिल्ले आसा आनी तेणी घरां बांदलेलीं आसा, व्हडल्यो बिल्डिंग्यो बांदलेल्यो आसा। कोण गरीब म्हणूंक शकना तांकां, कित्याक आमी हेच्या पयलू कितलेशे एक्सपोज केल्ले आसा। आमी वचोन थंय सायट विजीट सायटीर वचोन दाखयल्ले आसा कितलीशी इनलिगल बिल्डिंग्यो बांदल्या। सो ह्यो बिल्डिंगांक तुमी लिगलायज करता आनी गरीब म्हणटा आनी गोंयकार म्हणटा। हे गोंयकार न्हू, आयज आमचे घर ही मोहीम म्हणून राखोवंक सोदता आनी हांव परत एकदां सांगतलो की आयज गोंयकारांक जांकां घर ना जेंची सर्वे करपाची गरज आसली मात ती सर्वे जावना। होमलेस कोण गोंयकार आसा तेजी सर्वे जावपाची आसली तें जावना आनी तांकां घरां दिवपाची गरज आसली तीय जावना। सो आमचे घर म्हणून अशी स्कीम काय ना, आयज भायल्यांचे घर ही स्कीम आयज ह्या मुखेलमंत्र्यान आनी बाकीच्या कॅबिनेट ह्या आमदारांनी जे रुलींग एमएलएस आसा हेंच्यानी हाडलेले आसा। तुजे कॉन्स्टिट्युएन्सी म्हणल्यार 7 कोमुलदाद आसा, तितून म्हणजे भायले कोण ना? भायले आसा ना म्हणून हांव थोडे भायले आसा, पण गोंयकार कितले आहा तितून गोंयकार खूब कमी आसतले। कमी आसा, पण तांकां फायदो जाल्लो नाका म्हणटा तूं? पळय आमी केन्नाच म्हणून गोंयकाराक फायदो जाल्लो नाका म्हणून। आमी प्रत्येक वेळा म्हटलां की पर्सन ऑफ गोवन ओरिजिन जो कोणाचे नीज गोंयकार आसा तांकां लिगलायज करा तुमी, काय हरकत ना। पण जो भायल्यांक तुमी लिगलायज करता, जो भायल्यांनी जागे हाडिल्ले आसा तांकां तुमी गिफ्ट दिता। कारण तुमी आयज कर्नाटका तुमी वचोन पळया, तुमी यूपी वचोन पळया, कर्नाटका 50 पटींनी व्हडलें आसा गोंयाकून। सो थंय गेले जाल्यार आमकां मेळटलें, तुका मेळटलें जाल्यार तूं पळय, तूं समज कर्नाटका वच, कर्नाटकात तुका 50 पटींनी जागो दिता नाल्यार इल्लो 300 स्क्वेअर मिटर पासून जागो दिता नाल्यार ते पळोवया, नाल्यार आमकां दिवपाचें न्हू, आमकां कंपन्सेट करपाचें। कर्नाटकाची बॉर्डर आसा लागींच आसा, दिता नाल्यार पळोवया। इलिगल एन्क्रोचमेंट येयले पळय ते पर्टिक्युलर सगळे कोमुलदाद तेच रिस्पॉन्सिबल न्हू, तेंच्यांनी केन्नाच आवाज काडूंक ना इलिगल। हय पळय कशें आसा, कोमुलदाद रिस्पॉन्सिबिलिटी एक जाली, दुसरी म्हणटा ती सरकाराची रिस्पॉन्सिबिलिटी आसा। कारण कितें आसा, रेव्हेन्यू डिपार्टमेंटाच्या अंतर्गत तलाटी जावं मामलेदार जे आसा तांकां कितल्योश्यो कंप्लेन येता। आमी कितल्योश्यो कंप्लेनी घातलेल्यो, त्यो केन्नाच एक्शन घेवंक ना। कितलेशे स्लम्साच्यो जो सुप्रीम कोर्टाची ऑर्डर आसा ती आमी दाखयल्ली, हेच्या पयलू स्लम्स जे आसा ते सगळे आमी ऑर्डर दाखयल्ली। सो ते केन्नाच एक्शन घेवंक ना। सो हितून इतलेंच कळटा की हो जो सरकार आसा हो भायल्यांचो वोट बँक जी पॉलिटिक्स आसा ती वोट बँक पॉलिटिक्स करपाक सोदता, हो गोंयकारांक सपोर्ट करपाचो खंयच तांकां तकलेन ना। लास्ट वीक 20 पॉइंट प्रोग्राम आसा न्हू, तेजे पुढे विकल्या घरां ती लिगलायज करपाक देवान काले सांगला। त्याच्यात 2 दीस पयलू हांवें एक्सपोज केल्लो की 20 पॉइंट प्रोग्राम जो चिंबेल गांवांत आसा हांगा भायल्यांनी जागे जे आसा ते एग्रीमेंट मारून भायल्यांकूच दुसऱ्यांक दिल्ले आसा। सो दुसऱ्यांक जेन्ना तुमी जागे दिता जो लिगली करूंक शकना, आतां पळय प्रत्येक आयज हो सरकार जो आसा तो लीगल करपाचो सरकार जाल्लो आसा। सो सरकाराक आनी कांयच पडलेलें ना। अनकॉन्स्टिट्युशनल जे आमकां कितलेशे व्हड म्हणटाले आयज हो सरकार अनकॉन्स्टिट्युशनल हें प्रूव जातलें। आतां कितलेशे जाण कोर्टान वयतले पळय तेन्ना कळटलें हांकां की हे कशें अनकॉन्स्टिट्युशनल आसा। हांगा हिमाचल प्रदेशाचो एक्ट येयल्लो आसा, तितून क्लियर कट सांगलेले आसा तेंच्यांनी कितें लिगलायज केल्लें। सो तितून क्लियर कट सांगला की अनकॉन्स्टिट्युशनल म्हणून। सो सेम ह्या सरकाराकूय लागतलें। तुमी वयतले कोर्टान? पळय आयज सगळे कोमुलदादीचे ऑलरेडी आमकां सांगलेलें आसा की ते कोर्टान वचपाचें आसा म्हणून। सो ते मूव करता, आमी तांकां पूर्ण पाठिंबा करतले। थँक्यू।